गोरवान बोललो गावात एक राजा आसलो देवाक तो मानी नासलो ते राजाचो नोकर देवाक सोत मानतालो देवाचें नांव घेतले शिवाय कसलेंच काम करी नासलो एक दीस राजा राना शिकारीक वेता आपल्या सांगातार नोकराकूय वता रानांत तांकां वागीक कामूक येता वागाताय जुस्ताना वाग राजाचें बोट काडटा राजाचें बोट कालें तेंपून नोकर अशें म्हणटा जें वायट जाता तें सगळें बऱ्याक जाता सगळें बऱ्याक जाता सुकलेले म्हूण नोकरान सुकलेले बांय तुडयलो नोकराक ते राजान बांय तुडयलो तोरूय नोकर उलयता मोगान म्हणटा सगळें बऱ्याक जाता राजा चावन गेलो नेटान राजाक फुडें जंगली लोकांनी दवरलो राजाक लोक जीव मारून देवाक भेटूंक सोदतालो आतां घडना तें पळोवन जंगली लोकांनी सोडलो तांचो कायदो आसा तो तांणी पाडचो पडलो देवाक भेटूंक मनीस आसूंक जाय कसलेच कोत नासलो बोट नासलेलें देखून राजा मरणांतलो वाचलो राजा बरो नोकराशी वेता मायकुलो काडून ताका सगळी खबर सांगता नोकर परत म्हणटा सगळें बऱ्याक जाता वागान बोट खावूंक ना तर तूं आयज मरपाचो म्हणटा तुवेंनूय म्हाका बाय तुडोंक नासलो तर तुजें सांगाता हांवूय आसपाचो थंयसर म्हजे कुडी कसले कोता तें पयलेले तर म्हाका जीव मारपाचे घेवन दारेचो वाकर वायट येता तेन्ना देवाचो चोड उगडास कर देव सगळें बऱ्याक धाडटा म्हणून देवाक दिवालो